ततच नव्हे वही माताजी. ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वापदान्तिकम्. वन्देऽहं श्रीगुरुं श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरु वैष्णवांश्च श्रीरूपं सागरजातं सहगुणा रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादा सहगुणा ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च श्रीकृष्णा करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेशा गोपिका कान्ता राधा कान्ता नमोस्तुते. तप्त काञ्चन गौरांगी राधा वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. नमो ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधारा श्रीवासादि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 रामा राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 रामा राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 रामा राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. भक्त भागवत पुराण कोंकणी तर्फे तुमक सगळ्यांक वापस एक बंद स्वागत करता. आयचे आमगेले भगवत गीता आज इट सुबोधिनी सेशन चलता आसा. आता गीता महात्म्य सांगोक भव्यापाई माताजी हांका स्वागत करता. हरे कृष्ण भव्यापाई माताजी. हरे कृष्ण. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. अथ श्री गीता महात्म्यं. गीता शास्त्रमिदं पुण्यं यः पठेत् प्रयतः पुमान् विष्णो पदमवाप्नोति भयशोकादिवर्जितः. गीताध्ययनशीलस्य प्राणायामपरस्य च नैव सन्ति हि पापानि पूर्वजन्मकृतानि च. मलनिर्मोचनं पुंसां जलस्नानं दिने दिने सकृतिदाम्बसि स्नानं संसारमलनाशनं. गीता सुगीतकर्तव्या किमन्ये शास्त्रविस्तरे. या स्वयं पद्मनाभस्य मुखपद्माद्विनिसृता भारतामृतसर्वस्वं विष्णोर्वक्त्वाद्विनिसृतं. गीता गंगोदकं पीत्वा पुनर्जन्म न विद्यते. सर्वोपनिषदो गावो दुग्धगोपालनन्दन. पार्थो वत्सः सुधीर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत्. एकं शास्त्रं देवकी पुत्रगीतम्. एको देवो देवकी पुत्र एव. एको मन्त्रस्तस्य नामानि यानि कर्माप्येकं तस्य.
हरे कृष्ण. चलवा जल. ओके. हरे कृष्ण. धन्यवाद माताजी. ओके. इतोळ आम्ही भगवद्गीतेचे 10 अध्याय पूर्ण केलेला असा आणि 11th अध्याय चलता असा. 11th अध्यायाचे 46 श्लोकास कंप्लीट केला. आता 46 नंतर 9 श्लोकास त्या म्हळ्यार 47 to 55 श्लोकास आयची रिसाइट करच्या का आमगे लोटासाची. 47 जयंती नायक माताजी, 48 हीरा कामत माताजी, 49 हेमापाई माताजी, 50 श्यामला कामत माताजी, 51 लीलापाई माताजी, 52 सुनीता मल्ल्या माताजी, 53 मुक्ता प्रभु माताजी, 54 विनया नायक माताजी आणि 55 कलावती अवधानी माताजी. ओके. हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्ण. 11th ಅಧ್ಯಾಯ ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಯೋಗ 47 ಶ್ಲೋಕ ಸಂಕಲ್ಸ. ಹರೆ ಕೃಷ್ಣ. ಶ್ರೀ ಭಗವಾನುವಾಚ ಮಯಾ ಪ್ರಸನ್ನೇನ ತವಾರ್ಜುನೇದಂ ರೂಪಂ ಪರಂ ದರ್ಶಿತಮಾತ್ಮಯೋಗಾತ್ ತೇಜೋಮಯಂ ವಿಶ್ವಮನಂತಮಾದ್ಯಂ ಯನ್ಮೇ ತದನ್ನೇನ ನ ದೃಷ್ಟಪೂರ್ವಂ. हरे कृष्ण. न यज्ञादयनैर्न दानै न च क्रियाभिर्न तपोभिरुग्रैः एवं रूप शक्य अहं नृलोके द्रष्टुं त्वदनेन कुरु प्रवीर. हरे कृष्ण. महते व्यथा मा च विमूढ भावो दृष्ट्वा रूपं घोरमिद्रूढमेदम् व्यपेतभिः प्रीतमना पुनः स्वं तदेव मे रूपमिदं प्रपश्य. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. संजय उवाच इत्यर्जुनं वासुदेवस्तोक्त्वा स्वकरूपं दर्शयामास भूयः आश्वासयामास च भीतमेनं भूत्वा पुनः सौम्यवप महात्मा. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. अर्जुन उवाच दृष्ट्वेदं मानुषं रूपं तव सौम्यं जनार्दन इदानीमस्मि संवृत्तः सचेतः प्रकृतिं गतः. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. श्री भगवानुवाच सुदुर्दर्शमिदं रूपं दृष्टवानसि यन्मम देवा अप्यस्य रूपस्य नित्यं दर्शनकाङ्क्षिणः. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. नाहं वेदैर्न तपसा न दानेन न चेज्जया शक्य एवं विदो द्रष्टुं दृष्टवानसि मां यथा. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. भक्त्या त्वनन्यया शक्य अहमेवं विधोऽर्जुन ज्ञातुं द्रष्टुं च तत्त्वेन प्रवेष्टुं च परन्तप. हरे कृष्ण. मत्कर्म कर्मत्परो परमो मद्भक्त संगवर्जितः निर्वैर सर्वभूतेषु य समामीति पांडव. ओम तत्सत् इति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्म विद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुन संवादे विश्वरूप दर्शन योगो नाम 11ोऽध्यायः. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे हरे. ओम श्री कृष्णार्पणमस्तु. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण माताजी. तुमक सगळ्यांक मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. मस्त छंद कोण मिळालंच तुम्ही सगळ्यांनी. आता आम्ही आयच्या सेशनाचे स्पीकर हांका स्वागत करूया. आयच्या सेशन स्पीकर अमला सीता माताजी हांक गेले
सान एक इंट्रोडक्शन दिवच्याक हांव ट्राय करता. आम्हाला हांगेल स्पिरिच्युअल नेम हर ग्रेस आम्हाला सीता माताजी. कार्मिक नेम हांगेले नाव आशा पंजाबी. ती हिज होलीनेस गोपाल कृष्ण गोस्वामी महाराज हांगेल शिष्य आणि अहमदाबादांतू आसोच्यांनी. ती रेग्युलरली हिज ग्रेस उत्तम नरसिंग प्रभुजी हांगेल क्लासेस अटेंड करताची आणि तांणी जाप कथामृता आणि एकादशी अँकरिंग भागवत पुराण कोंकणी अंतू करता आसाची. तांगेले बामून संजय हस्बैंड आणि हिज तांगेल नाव हिज ग्रेस स्पिरिच्युअल नेम हिज ग्रेस सच्चिदानंद दास आणि तांके एक चल आसा हिज ग्रेस दैवीराम दास प्रभुजी. ओके, तांणी रेग्युलर भागवत पुराण कोंकणी तो सेव करता आसाची. प्लस ही इज अ पोस्ट ग्रॅज्युएट इन कंप्युटर सायन्स. माताजी हांगेले husband is already in second initiated 2016 and takes regular session in Bhakti Shastri आणि weekly programs. Tani by profession management consultant for over 20 years in various quality certification, specifically ship recycling industry, food industry and in others. Mataji tanka assist karta shilo in his business, but last 5 वर्षा दाखवून she is into ISKCON activities. So आम्हाला सीता माताजी तुमका महामंत्र सांगून स्वागत करता. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे हरे. स्वागत करता माताजी. कृष्णा कृष्णा. दंडवत प्रणाम सगळी वैष्णवा. पूजा माताजी म्हगेलो आवाज ऐकत असणे. वय ऐकत सगळ्या वरिष्ठांका दंडवत प्रणाम. भागवत पुराण कोंकणीक अनेक म्हाका अवसर दिले बद्दल खूप खूप धन्यवाद. आजची सेशन एज युजुअल आय एम नॉट एलिजिबल टू स्पीक बट फॉर माय ओन प्युरिफिकेशन हांव थोडशे म्हणचे प्रयत्न करता. आम्ही सेशन चालू करचे पहले हांव एक क्विकली म्हगेले गुरु याद करूं, कृष्णा याद करूं मंगलाचरण म्हणटा. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः. श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं. वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतापदकमलं श्री गुरु वैष्णवांश्च. श्री रूपं साग्रजातं सगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजन सहितं कृष्ण चैतन्य देवं. श्री राधा कृष्ण पादान् सगण विदितान् श्री विशाखान्वितांश्च. हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम राम. सो आम्ही चॅप्टर 11 आसा. आज आमगेले चॅप्टर 11 कन्क्लूडिंग सेशन. बट बिफोर गोइंग टू कन्क्लूडिंग सेशन आम्ही एक क्विक रिकॅप पळोवया कित्याक म्हळ्यार आमकां ताजी बेगीन माहिती जावची बरें की ताच्यान आमकां अंडरस्टँड करचें सरळ जाता. सो हे चॅप्टराचे टोटल 7 सेक्शन आशिल्ले. पयले सेक्शनान तूं 11वे अध्यायान 1st वर्स टू 4th वर्स पासून अर्जुन कृष्णाक रिक्वेस्ट करता की म्हाका तुगेले हे विराट रूप हे टायटल खंयचे आसा आमगेले हे अध्यायाचे विराट रूप ताजे बद्दल तूं म्हाका दाखय म्हणून तो रिक्वेस्ट करता अर्जुन. कडेरी 5वेचे वर्स ते 8वे वर्स पासून कृष्ण तागेल हे विराट रूप आसा ताजे बद्दल डिस्क्रिप्शन दिता वता. पयल्यान तूं अर्जुन रिक्वेस्ट करता ताजे वयल्यान कृष्ण ताजे डिस्क्रायब करता. आणि कडे 9 ते 14 पासून संजय कोण आसा हे आयकन जायना पडे तो ते कृष्णान सांगेल डिस्क्रिप्शन युनिवर्सल फॉर्मा बद्दल म्हणजे विराट रूपा बद्दल धृतराष्ट्रा सांगता म्हणले. कडेरी
11.15 to 11.31 ताका अर्जुनाका पूरा विराट रूप कसले म्हणून कोण येता ताका दिसून येता आणि तो नंतर तो ताजे डिस्क्रिप्शन करतो म्हळ्यार एकदम पळयता उरतो आणि पळोवन घेवन एकदम कसल करका म्हणून जायना म्हण पळय तसं तागेलो अवस्थ जाता. कडे 32 to 34 कृष्ण कोण आसा अर्जुनाक सांगता तू फक्त मेगेल माध्यम जा बी माय इन्स्ट्रुमेंट अश म्हणून म्हणटा. आणि 35 to 46 लास्ट सेशन तांचे आशिल्ले तेन्ना आमी अर्जुनाले खंयचे प्रेयर्स आशिल्ले ते आमी आयकून घेताची. आणि त्या प्रेयर्सान तू तो अर्जुन ताका मस्त वायट दिसून येता कित्याक म्हळ्यार ताणें विराट रूप कसो म्हूण ताका ताजें डिस्क्रिप्शन आयकल्लें पण कसले कितें म्हूण कोच नाशिल्लें. आणि तितले पासून देव म्हळ्यार परमपुरुषोत्तम परमात्मा ताका तितले आयडिया नाशिल्ले आनी असल रूप देवाले तो भिवन उरता आणि खुशी बी जाता एक बाजून आणि भिल्लो बी उरता. आणि त्यानंतर तो देवा प्रे करता की हांव म्हगे कडेन मस्त चूक जाली हांव तुका साधारण सामान्य दोस्त म्हणून बी लेखून आशिल्लो आणि त्या दोस्ती निमित्तान हांव तुगेले कडेन तितले नमुने अशी फ्रेंडली नेचरा कशी सवताची उलयताची करता न्हय तशी बी हांव तुगेले कडेन आयिल्लो आशिल्लो. आणि म्हाका प्लीज माफ कर कशी एक बापू एक चरडा माफ करता कशी बामूण एक बायली माफ करता कशी एक दोस्त एक दोस्ता कशी माफ करता तशी म्हाका माफ कर म्हणजे मस्त प्रे करता आणि परत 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 दंडवत करता. आणि त्यानंतर म्हणता की कृप कोरनो हे 46 वर्सांत लास्ट सांगता की कृप कोरनो आता हे तुगेले विराट रूपांगाचे काड आणि म्हाका तुगेले हे नॉर्मल खंयची चतुर्भुज आसा ते दाखय त्यानंतर द्विभुज दाखय म्हणून रिक्वेस्ट करतले. सो आयचे सेक्शन खंयचे आसा 11.47 to 55 एज आय सेड कन्क्लुडिंग सेशन. तातूंत तू प्युअर डिवोशन अलोन ग्रांट्स ऑल विजन म्हळ्यार शुद्ध भक्ती खंयची आसा तेची आमकां सगळे देवाले रूप खंयचे आसा ते पळोवच्याक म्हळ्यार ते विजन म्हळ्यार ते दृश्टी पळोवचे आमकां एक मात उरका शुद्ध भक्ती उरका म्हणून ताजेर फोकस आसा ते हायलायट केलेले आसा. वेदर इट इज युनिवर्सल फ्रॉम विराट पळोवचे उरो जेव्हा द्विभुज पळोवचे उरो की जेव्हा चतुर्भुज पळोवचे उरो आमगे शुद्ध भक्ती उरची आवश्यकता आसा म्हणून ते हातूंत मेन फोकस आसा. सो आमी हे अंडरस्टँड आमगेले कोण जाणा पळय आतां आमगेले 47th वर्सांत पळोवया मुखार सुया. ऍक्च्युली पळोवचे गेल्यार 47, 48 आणि 49 एक रितीन पळोवचे गेल्यार कृष्ण कोण आसा तो अर्जुनाक एक चिडयल्या वारी बी करता म्हणजे तो मस्त भिलील आसनेवे आणि थोडशे ताका माइल्ड करचे खातीर थोडशे ताका चिडयता बी कसं जालें तू मेगेल मस्त विराट रूप पळोवचें पळय चिंतून पळय हे अशी साधारण लोकां पळोवचे जायना पळोवचे मेळना अशें प्रमाण म्हणटा. आणि ताका तो कितले ना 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 तू हे विराट रूपांतल्यान भायर यो म्हणल्यार बी ताका कसं म्हणटा ना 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 तू समो पळय पळय कशी आस पळय अशें म्हणटा. आणि हे 47 श्लोकांतल्यान म्हणजे कितकी म्हळ्यार हांव मेगेल खंयची इंटरनल पोटेन्सी इंटरनल शक्ती प्रमाणे हांव तुका हे दाखयता आसा. आणि त्या सुद्धा हे मटेरियल वर्ल्डात हे ऍक्च्युली टेम्पररी रूप खंयचे विराट रूप आसा ते परमनंट रूप न्ही आणि हे मटेरियल वर्ल्डाचे रूप ते आध्यात्मिक म्हळ्यार इटर्नल लेवलाचे न्हयचे. आणि हे दाखयले बी कसा खातीर की म्हळ्यार अर्जुनाल रिक्वेस्ट आशिल्ली म्हणून कृष्णान दाखयले. त्या खातीर कृष्ण कसं म्हणटा हाचे पयले हे रूप कोणान पळयना. आणि इतले न्हय हाजे जे ते एफ्ल्युजन्स म्हणा हे आसा ते अगदी तशें करून इतले अनलिमिटेड आणि इतले प्रमाणांत आसा की आतां दुर्योधन लेगीत तो शांतीदूत जावन गेली पळय कृष्ण तेन्ना बी एक लाईट अशें आणि थोडशे रूप दाखयले पण हे प्रमाणे रूप ना. असल रूप पळोवच्याक लोक मस्त अशी म्हळ्यार देवी देवता बी तरसता म्हणटा पळय मुखार श्लोकांत अशी बी सांगून आसा की देवी देवता बी असल हे रूप पळोवच्याक तरसता. हे रूप म्हणून न्ही द्विभुज आनी ताजे बद्दल बी सांगचे आसा बट हे पर्टिक्युलर रूप तर कोणाक दिसून आयले ना कित्याक म्हळ्यार कोणान ही दृश्टी दिलेली ना देवान. देव केन्ना कोणाक खंयची दृश्टी दिवपा जाल्यार तागेल कितले भक्ती कसल आसा म्हणून पयली पळयता तागेल
भक्ती तो कसं इच्छ दवरता एक भक्तू ते पळोवन ताजे मुताबिक तो ताका हे विजन दिता. सो हांगा हे 47 वर्स खंयचे आसा हातूंत कृष्ण कसो म्हणटा म्हळ्यार अर्जुन हांव तू खेळ दाखयतास कित्याक की म्हळ्यार हे हाजे पयलीं कोणान पळयले नाशिल्ले अशें म्हणून सांगता. आणि नंतर वेल श्लोक 48 खंयचे आसा तातूंत सांगता की हे अगदी रेअर म्हळ्यार तू हे वर्ड्स कसं म्हणटा म्हळ्यार this oh best of Kuru warriors, no one before you has ever seen this universal form of mine, for neither by studying the Vedas nor by performing sacrifices nor by charity. हे म्हळ्यार हे पर्टिक्युलर श्लोकान तू कशी डिस्क्राइब करतास की म्हळ्यार कश केल्यार हे रूप दिसून येना पळय ताजे बद्दल वर्णन केलेलं आसा. म्हळ्यार कोणान वेदा अध्ययन करो कितलेची सॅक्रिफायस म्हळ्यार यज्ञ हे तप करो कितले दान पुण्य करो कितले पुण्या म्हळ्यार अनेक पुण्या काम करो आणि तपस इतर वर्स घटल्यान केल्यार ही मेगेले असल रूप खंयचे आसा ते पळोवचे साध्य ना. आपण आमी विचार करता की कितलो हे इम्पॉर्टंट म्हणले की एक रेअर रूप म्हणून आमकां कळ्ळें. सो हे दोन्ही वर्सान तू खास करून सांगिलास की म्हळ्यार खंयचे देवाले युनिवर्सल फॉर्म खंयचे आसा ते ताका एक दृश्टीन पळोवचें गेल्यार तेन्ना अर्जुनान पळयलें की हातूंत तूं सगळे तागेले कजन्स आनी पुरा मर्च आसाची तो मस्कची भिवन आनी गेली उरता. मर्त म्हळ्यार देवाल तोंडान कशी वत्त आसाची कश तागेले एक काल जावन येता ते पुरा ताका कळ्ळें घेवन येता म्हणटले. एक्चुअली हे रूप दाखोवचे प्रश्न मागशी उद्देश हेची की एक देव आमकां एक इन्स्ट्रक्ट करता आसा की आमकां असल आमगेल्या जिवनांत विंगड अशी परिस्थिती येवची उरता केन्ना आमगेले कोणा क्लोज केन्नाची मरचे शकता जो आमगेले बिझनस जो कोणा आशिल्ले अचानक लॉस जावचे शकता कसले प्रकार संकट येवचे शकता. मात हे संकट म्हणणे देवाले काल रूप म्हणून आम्ही कळून घेवपाक हे हातूंत आमकां स्पेसिफाय करून सांगिल्लें आसा. सो मुखावेल खंयची वर्स आसा 49th नंबर वर्स खंयचे आसा माते व्यथा मांच विमूढ भावो दृष्ट्वा रूपम घोरम इदम ममे देव व्यपेत तभी प्रीतम मना पुनस्त्व तदेव मे रूपम इदम प्रपश्य. हातूंत कसं म्हणटा की म्हळ्यार देव हे तिन्ही वर्स 47, 48, 49 देवाले विराट रूपान सांगिल्ले म्हळ्यार नॉट ए सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉड एट बट विराट रूप कोण आसा त्यांनी हे तिन्ही हाजेचे डिस्क्रिप्शन केले. यू हॅव बीन पर्टर्ब्ड अँड बिविल्डर्ड बाय सीइंग दिस हॉरिबल पिक्चर ऑफ माइंड. Now let it be finished. By devotee, be free again from all disturbances. With a peaceful mind, you can now see from your desire. So देव म्हळ्यार कळ्ळें देवाक कोणा मनात कसं असा चलता ते देव ऐकल्याक कळ्ळें. आमी कोणाची घेतले म्हळ्यार बी लोकां मनशाल मनात कसं कळल्यार बी आमकां कांय कळचे साध्य ना. पण देवाक भिल्ल्यार बी कळता मनात कसं चलता असं ते बी एकल्याने सगळ्या मनात कसं चलता असं ताच्या खातीर परम पुरुषोत्तम देव म्हणटा. सो देव हांग कसं म्हणटा की आतां देवान पळयलें की हो पूर्ण रुपान भिवन गेलेलो आसा आनी आतां हांगा म्हाका खंय काडता. मात एकच हे दाखोवचे उद्देश कसो आशिल्लो की म्हळ्यार हे एक्चुअली कोण डिवोटी उरता पळय तांकां असल नमुने विराट रूपाचेर जरा बी इंटरेस्ट उरना. आउट ऑफ क्युरियोसिटी अर्जुनान सांगिल्लो वय मात त्याची पळोवन घेवन उरचे ना. कसं की म्हळ्यार इतलो व्हड रूपान आदान प्रदान म्हणून जातले साध्य ना. केन्ना एक द्विभुज फॉर्म आशिल्लो आसल्यार कितले मोगान कसले खावोवचे पिवोवचे आमी कशी ऑफर करता त्या पुरो पॉसिबल. इतलो व्हड भयंकर भयानक जे रूप आशिल्लो आसल्यार आमकां ते कॉन्शियसनेस हाडचे साध्य ना म्हणटा पळय तशें जाता. सो हे पर्टिक्युलर वर्सान तू आमी 47, 48 आमकां कळ्ळें की कितले हे रेअर आसा
आणि आता 49th वर्सांतून देव ताका एक तसली दिता की आता तुका हांव मेगेल ओरिजिनल रूप कसले म्हणून सांग प्रयत्न करता. आणि अनेक कितकी म्हळ्यार हातूंत अशी बी वर्णन केलेली असती की कोण अर्जुन आसा हे अर्जुनाले भय काडची म्हळ्यार जस्ट एक एक्सटर्नली भय काडची नाही, इंटरनली बी एज अ डिवोटी तक तो रिजॉयस करचे प्रयत्न करता. एक्सटर्नली ऑफकोर्स क्षत्रिय असतो त्या रूपानं बी तो भिलेलो आसा, पण एज अ डिवोटी तागेल रिलेशन वापस बिल्डअप करचे प्रयत्न करता. देवा वटू तागेल खंयची भक्ती रिलेशन आसा ते रिबिल्ड प्रयत्न करता देव. म्हणजे खात्रेक ताका सांगता की वतनी यूज काडचे ताका हांव मेगेले ओरिजिनल रूप खंयचे आसा तूं दाखयता म्हणून म्हणटा. आणि हे खंयची जलील आसा हे अशें उतर खंयची जलील आसा हो संजय कोणा सांगता धृतराष्ट्राक रिफ्रेम करून सांगता. कसं की म्हळ्यार ऑफकोर्स तो केन्ना पळयता आशिल्लो तेन्ना ताजे बद्दल ताका डिस्क्रायब करचें जाना, ताका पळोवन तागेलें कन्वर्सेशन दोगी लोक आयकून जाल्या नंतर तो धृतराष्ट्र सांगता शकता. सो तशें करून घेवन ह्या 50th वर्सांतून ह्या पुरा 3 वर्साची खंयची पळयली ताणें ते डिस्कशन आयकता तो आता संजय धृतराष्ट्र सांगता की व्हॉट डज इट से. संजय उवाच इत्यर्जुन वासुदेव अस्तत्योक्त्वा स्वकं रूपं दर्शयामासं भूयम् आश्वासयामास च भीतमेन भूत्वा पुनः सौम्य वपु महात्मा. Sanjaya said to Dhritarashtra, the supreme personality of Godhead Krishna, having spoken thus to Arjuna, displayed his real four-arm form and last showed his two-arm form, thus encouraging the fearful Arjuna. So, at the commentary सांगतास की धृतराष्ट्राक की अशेष जायना पडे देवानं तागेले हे विराट रूपा वयल्यान चतुर्भुजार आयिल्ले आसा आणि चतुर्भुजा वयल्यान हे सौम्य रूप खंयचे आसा. सौम्य रूप म्हणा, श्याम सुंदर रूप म्हणा, मानुष्य रूप म्हणा, अशें हे खंयचे आसा हे दाखयले म्हणून सांगिल्ले आसा. हांगा अशी सांगचे प्रश्न कितकी म्हळ्यार धृतराष्ट्र कोण आसा ताका एक आयडिया बी येवपा आणि हे रूप खंयचे रूप जालेले आसा पळय फक्त अर्जुना समेत अर्जुनूने संजयाका बी विजन मेळिल्ले म्हणून ताका बी दिसून आयले. प्लस कोण देवी देवता कोण पहिले वर्सांत बी आमी आयकून आयले की तांणी प्रे करता आशिल्ले तांकां बी हे रूप दिसून आयले. तांणी बी मस्त प्रयत्न केले तांकां बी हे दिसून आयले आसा. सो हाजी नंतर वयले वर्स खंयचे आसा तेन्ना अर्जुन कृष्णाक सांगता की 51 वर्स तांतू कृष्णा कसं सांगती म्हळ्यार आत्ता केन्ना म्हाका तुगेले ओरिजिनल फॉर्म पळोवन आयलो असं माझ्या म्हणता. When Arjuna thus saw Krishna in his original form, he said, "O Janardana, seeing this human-like form, so very beautiful, I am now composed in mind and I am restored to my original nature." तो अशी जाऊन भिवून घेऊन गेलेलो कशी म्हणता न्ही. आता एक एक्झाम्पल घेवपाचें जाल्यार केन्ना कोणा नांव म्हणा थोडे लोकांक चेडूं खास करून हॉरर शो हॉरर मुवी पळोवची अशी मस्त उमेद उरता. केन्ना ते पळयता आसतना आणि अचानक कोणाची पळोवन जावचे कशी घरात एकदम कवडा आवाज जावो वाऱ्यान जावो आपण इतल्या कवड जावो अशी आवाज आयलो जावो अशें केल्यार खरें कशें भिवन वता पळय म्हळ्यार कसं करता म्हणून कळना पळय कोण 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 अशी म्हणून कशी रिएक्ट करताची. सो तशीची हागेली अवस्था अशी जालेली आणि देवाक हे पुरा कळ घेवन आयले की हो इतलें भिवून घेवन अशें आसा हाका बॅक टू द कॉन्शियसनेसान काडटा देव तशें सांगता. ताचे खातीर एक जनार्दन म्हणून संबोधीत केलें आसा. कृष्णा केन एवरी वर्साक जो अर्जुना केन एवरी वर्साक विंगड नांवान केन सांगिल्लें आसा तेट पॉयंटार त्या कशी एप्लिकेबल आसा ते प्रमाणे हांगा सांगिल्लें आसा. हांगा जनार्दन म्हणून कसले म्हणिल्लें आसा की म्हळ्यार जनार्दन म्हळ्यार लोकाल एक जनाल एक रक्षण करतलो बी एक म्हणून म्हणिल्लें आसा आनी तो एक जनार्दन इटसेल्फ इज अ सूदिंग वर्ड ताका म्हणून संबोधित केलेलं आसा. आणि तो कृष्णाक कसं की म्हणटी म्हळ्यार आतां हांव मस्त सॅटिस्फाय जालेलो आसा कित्याक म्हळ्यार म्हागे कॉन्शियसनेस खंयचे आशिल्लें फुल्ली डिस्टर्ब जावन आशिल्लें इतले डिस्टर्ब जावन आशिल्लें की म्हाका तूं देव कोण म्हणून कळना अशें म्हणून पळय तसल कंडिशनार आशिल्लो. आनी आतां तो बॅक टू तागेले
कॉन्शियसनेस आयला म्हणून सांगता. आणि एक्सटर्नली तो भले दोघी जण युद्धभूमीत क्षत्रिय आवारी रोल प्ले करता आशिल्ले असल्यार बी इंटरनली तांणी कोण आशिल्ले सांगता ट्रान्सेंडेंटल देव आणि भक्त देवाली शुद्ध भक्त ते रितेर आशिल्ले. बाह्य रुपेन कसं आशिल्ले की म्हळ्यार दोन्ही लोक क्षत्रिय आवारी जावन गेवन आशिल्ले. आता ते दोन्ही रितेन हांकां समाधान जाल्लें आसा. सो आम्ही एक याद दवरून घेवपाक एज आय अगेन सेड की खंयची देवाल खंयची काल रूप म्हणून म्हणिल्लें आसा खंयचे आमगेलो विनाश केन्ना जाता खंयचे रितीन संकटांनी येता तेन्ना आमी आमगेल ओरिजिनल हे आमी जर भक्त म्हणून आसाची तेन्ना आमी डिस्टर्ब जावचे ना. आनी खंयचे रितीन येता देव खंयचे रितीन आमकां संकट जाते आमी स्वीकार करतात ते हाजेचे बी एक मेन उद्देश आसा ते आमकां सांगून दिलेले आसा हे पर्टिक्युलर श्लोकांत. आणि खंयची हे काल रूप म्हणा जेव्हा विराट रूप म्हणते कसं खातीर इट्स अ टेम्पररी. आणि काल रूपान मेन उद्देश कसो की म्हळ्यार आमी खंयचे देवाल इटर्नल फॉर्म खंयचे आसा ते दाखोवचे खातीर एक दाखयत म्हणून आसा. आणि हांगा बी देव खंयचे विराट रूप घेवन येयल्ले आसा इट इज जस्ट अ टेम्पररी मॅनिफेस्टेशन इट इज नॉट इटर्नल अगेन इट इज सेड मोस्ट ऑफ द टाइम. सो केन्ना देवाल केन्ना आमी शरण घेताची when a devotee takes shelter of Krishna तो तेन्ना लायफान खंयचे प्रकाराचे सिच्युएशन आयिल्ले आशिल्ले असल्यार बी तो कसो म्हणटा सांगा ही इज लायक नॉर्मल स्टेटार उरता हे संकट म्हणून हो लेखून घेनात तेन्ना तो टोटली रुपारी शरणागत जाता. तेन्ना आमी हांगा शरणागत म्हणून वर्ड आमी आयकत आयिल्ले आसाची लोकांक सिनियर सुमार लोक आसाची शरणागत म्हळ्यार कसो म्हणून पोर्तुगी आसा आमी ना म्हणल्यार पण आमकां एक क्विकली आमी एक रिकॅप शे म्हण एक अंडरस्टँडिंग कसं करता म्हळ्यार शरणागतीचे 6 लक्षण आसाची ते आमकां याद दवरता. ताजेचे पहिले लक्षण कसं की म्हळ्यार दैन्य भाव आमी दीन आमी विनम्र उरका. आमी केन्ना देवा शरणागत जाता जो कोणाले आमी शरणागत खास करून देवा खातीर लोकां खातीर शरणागती म्हणा गुरुले आनी देवाले तांगेर मात आमी शरणागत तेन्ना शरण घेताची म्हणल्यार अर्थ कितें म्हळ्यार आमी फर्स्ट ऑफ ऑल विनम्र उरता. आमी आशिल्ल्यान तुच्छ अशें भायल्यान तोंडान उलोवची न्हय आमी खरे तुच्छ म्हणून आमी लेखून घेवपाक विनम्र भाव उरता दीन म्हणटा पळय. सो ते फर्स्ट क्वॉलिटी आमचेरी उरता. तशीच दुसरे आमगे क्वॉलिटी कसं म्हळ्यार आत्मनिवेदन. अमरीश महाराजा एक्झाम्पल सगळं काका पळयत आसा पण आत्मनिवेदनाचे अर्थ कितें म्हळ्यार वर्बली मनान तोंडान आनी बिहेवियरान ही तिनी रितेन आमी देवा चरणान तूं समर्पण करता पळय देवा तुचीची हांव तुगेचेर आश्रीत आसा अशी. सो हे आत्मनिवेदन म्हणून आमी सेकंड क्वॉलिटी ऑफ शरणागतीची म्हणल्यार करता. तशीच थर्ड क्वॉलिटी म्हळ्यार गोपतृत्वाचे अर्थ कसो की म्हळ्यार तू देव तुझी सगळो काल पालन करतलो जाल्यार एक मूय उरो जो हत्ती उरो तू सगळो काल पालन करतलो तुचीची ते आमी केन्ना विसरूंक जायना. आज आमकां म्हणटात न्हय की आमी हा खोड केल्या जो ती खोड केल्या जो अशें कसले आमी करतल कोण न्हय आज चेडू व्हड जाताची सगळी जाताची आमी तांकां एक मार्गदर्शन दिवचे ते सगळे जाले पण हांगा आमी कसं लेखता की एक्चुअल पालनहार कोण आमकां पळयतलो देवूची आणि ते आमकां ऑलवेज फिलिंग उरता तेन्ना मात आमी टोटली शरणागती घेवचे शकताची. तशीच चौथेचे कसं की म्हळ्यार देव आमकां कायम अवश्य रक्षे कृष्णा म्हळ्यार केन्ना खंयची परिस्थिती उरो आमी अशी डगमगावचे ना ऑलवेज आमकां कृष्ण रक्षण करता आसा ते आमी कायम लेखता. आमी केन्ना लेखताची कोण म्हणटा कश्ट येयले तेन्ना आतां आमगेले कसं जाताले अशें म्हणून आमी विचार करून ताजेर सोल्युशन करचें पडटा. आमी देवाचेर जर पूर्ण रुपान जर शरणागती घेतली अशी जाल्यार देव पळोवन घेता तेन्ना तितलो आमकां फुल्ल विश्वास उरता. आमगेलो विश्वासू बिलकुल बी चेंज जावचे ना म्हणटा पळय. एक प्रभुपदाल एक सानपणाचें एक एक्झाम्पल तांणी शेअर केलेलें. प्रभुपादान एक मे बी 5-6 वर्साची आशिल्ली तेन्ना तो कलकत्तान तागेले पप्पाय प्रेमार वता आशिल्ली तेन्ना तो टिकेट चॅकर अशी येवन म्हळ्यार सगळो लोकांक टिकेट दी म्हळ्यार ते प्रभुपाद तेन्ना सांग न्हय बाय
तागेले तिकीट ना आशिल्ले तो तिकीटच्या करता कशी चिडयता खंयच तुगेलें तिकीट तिकीट मागेल्या ना तशेंच तितले ट्रेमा वयल्यान सकयल देंवका पडटले तेन्ना पयले भित्ता बेगिना ताज नंतर कसं करता बापाय पांयार वचून बसता तागेले बापायले तेन्ना म्हणटा मागीर बाप हांगासर म्हाका तूं सकयल घालचें शकना ट्रेमांतल्यान देंवचें शकना ताका तितलो विश्वास आसता पळय तशें चेडणाक आपल्या बापाचेर कशें पूर्ण विश्वास उरता पळय तशी आमकां बी देवाचेर पूर्ण रुपेर विश्वास उरता तो विश्वासा लेवलाक आमी लक्षांत दिवपाक की ताका अवश्य रक्षिबे कृष्णा तशी जी भक्तीन खंयचे कार्यान तूं फिफ्थ पॉयंट म्हळ्यार खंयचे अनुकूल आसा ते कार्य आमी करता आनी खंयचे प्रतिकूल आसा ते आमी करचे ना ताजे त्याग करता अनुकूल आशिल्ले करचे म्हळ्यार अर्थ कितें की आमी सगळो काकगोत आसा सकाळी उठचे बरें वेळान उठचे न्हय अशें करून पूण आमकां थोडेशे तप करपा पडटले सगळो काको आयतार आयलो म्हळ्यार बेगीन थोडो वेळ चड न्ही दिया अशें म्हणून विचारता जो कसं ते आज जेनी फाल्यां आनी ऑफिसा वचपावे अशें नेवान करून करताचे पळय ते एक भक्ता लक्षण न्हय खंयचे भक्तीन अनुकूल आसा ते सगळे आमी करता म्हणसर अशी खंयचे प्रतिकूल आसा ताजे त्याग आमी आमगेले जिबे रुची म्हणा आमगेले इंद्रिय तृप्ती खातीर फुलफील करचे म्हणा ते सगळे आमी काडून आमकां खंयची भक्तीन खंयची जरुरी आसा काय खंयचे आमी गुरून इन्स्ट्रक्शन दिलेले आसा शास्त्र खंयचे कर काम म्हणटात त्याची आमी फॉलो करता सो हे थोडेशे स इन्स्ट्रक्शन स स्टेप्स खंयचे आसा शरणागतीचे हांव एक बार क्विकली रिकॅप करचे प्रयत्न केले सो हांगा तशीची आमी केन्ना देवाचेर पूर्ण रुपेर केन्ना आमी शरणागत म्हणून जाताची ताजे अर्थ अशी की आमी पूर्ण रुपेरी शरणागत जावपाक सो केन्ना हांगा देवा कळणी घेवन आयले की अशी देवान कसं केलें पयले चतुर्भुजान घेतले आनी ताजे नंतर द्विभुजान आयले चतुर्भुजांचे बी अशें पसून म्हणटात की देवी देवता लोक आनी आसा पळय तांकां कसले प्रॉब्लेम उरो कसले अशी आसले तांगे लेवल तांणी उरचे स्वर्गांत स्वर्ग लोकांत तांणी क्षीरसागरान खंय विष्णू चतुर्भुज विष्णू खंय उरता थंय वता मात तांकां दिसून येना आनी खाली प्रे करचे आनी देव कोण आसा तांगेले रिस्पॉन्ड करता ते केन्ना केन्ना तांकां एक दर्शन दिवचे शकता नाजाल्यार मोस्टली तो ब्रह्मा थ्रू तांगेले तांकां मेसेज कन्वे करता सो हे चतुर्भुज बी नॉर्मली देवी देवताक पळोवच्याक साध्य ना आनी द्विभुज खंयचे आसा खंयचे कृष्णा ओरिजिनल फॉर्म म्हणटाची आमी मनुष्य फॉर्म म्हणल्यार बी आमी एक्चुअली मनुष्य फॉर्म न्ही आमी देवा फॉर्माचे आमकां फॉर्म मेळिल्ले आसा आमगे लेवार फॉर्म देवाक आशिल्ले आमकां खंयचे मेळिल्ले आसा हे देवाला म्हणून आमकां मेळिल्ले आसा ते आमी अंडरस्टँड कोण सो हे तर अगदी म्हळ्यार अगदीची दुर्लभ म्हणटा पळय तशी आसा सो 52 वर्सां आतां आमी नेक्स्ट पळोवंक घेवया की देव कसं म्हणता द सुप्रीम पर्सनॅलिटी ऑफ गॉड हॅड सेड माय डियर अर्जुन दिस फॉर्म ऑफ माइन यू आर नाउ सीइंग इज व्हेरी डिफिकल्ट टू बिहोल्ड इवन द डेमिगॉड्स आर सीकिंग द ऑपॉर्च्युनिटी टू सी दिस फॉर्म विच इज सो डियर म्हळ्यार आतां हे वर्णन जाले विराट रूपा वर्णन जावन 3 दिवस खातीर ते चतुर्भुजाचे आणि द्विभुजाचे वर्णन देव स्वतः करता आसा देव कसले सांगता आस की म्हळ्यार आमकां बी कळ्ळें येवका की आमगे जिवनाची मेन उद्देश खंयच्यो म्हूण आमकां कळ्ळें विराट रूप आसले टेम्पररी हे की देवाली रिलेशन आमी खंयची बिल्डअप करताची ते रुपार फोकस करता म्हणून आमकां हांगा देव सांगून येता आसा कि this particular form is extremely difficult to see, but तू कसले की म्हळ्यार तुमगेले एक शुद्ध भक्त आसा मुगे दुख्या दिसून येता म्हणून सांगता देवी देवता कोण आसाची तांणी मस्त प्रयास करता होता आणि तांकां तर अशी की तांगेले माइंड इतले की आमी आयकून आयिल्ले आसा इंद्र उरो ब्रह्म उरो केन्ना कृष्णाक तांकां येद्रा कृष्ण आसल्यार बी तो देव म्हूण कळ्ळें आयिल्ला तांगेले परीक्षा घेवच्या केल्ली आमी गोवर्धन लिला तेन्ना पळयल्ली उरता इंद्र विश्वासू जायना की हो इतलो सांचेल्लो जावन कशी येवचो देव म्हळ्यार अशी कशी म्हणून आमी पुरा गोवर्धन लिला आयकून आयिल्ले आसा ताजे नंतर स्वता मागता तशीची ब्रह्मा तशीची ब्रह्म विमोहन लिला तू बी आमी आयकून गेली आसा की इतलो विस्तार करचे शकता
म्हूण केन्ना पळयता ताजे नंतर ताका येकीन येता येकीन जाता नाजाल्यार तो खाली गोल बाल आवडटू चेडू आवडटू खेळटा तांगेलो उश्ट्याचे खाता म्हळ्यार अशी फ्रेंडली रितीन आशिल्ले तेन्ना तांकां विश्वासू जायना म्हूण आपणे विचार करायची तांगेल विजन बी केन्ना इतले पवित्र ना म्हणजे तांकां डिवायन ना तांकां तितून विश्वास ना कारण आमी तर सादारण मनशां सो आमकां कशी साध्य आसा म्हणून हांगा अर्जुना थ्रू आमकां कशी सांगिल्लें की म्हळ्यार आमी केन्ना भक्तींत उरल्यार मात आमकां साध्य भक्तींत उरल्या अर्थ कसो की म्हळ्यार आमी ती शरणागती बद्दल आमी आयकून घेतली आसा भक्तींत उरचे अर्थ कसो की म्हळ्यार नेक्स्ट वर्सान 53 वर्सान कसं सांगता देव the form you are seeing with your transcendental eyes cannot be understood simply by studying the Vedas, nor by undergoing serious penances, nor by charity, nor by worship. हांगा कशी देवान वर्णन केलेलं की म्हळ्यार हे 53 वर्सान तू की अशेश केल्यारय म्हाका मेळचें जायना तूं म्हाका अटेंड करचें जायना हे केलें जायना तें केलें जायना फॉर एक्झाम्पल अशें आमी एक उदाहरण घेवपाक जाल्यार a common example suppose कर तुमकां हांगाचे ना बद्रीनाथ असो जाग्यार वचचें आसा सो बद्रीनाथ आमी दर्शन करचें वचपाक जाता आतां तूं कोणा म्हणचें शकता की तुका ट्रेनार गेल्यारय थंय पावचें जायना विमानार गेल्यारय थंय पावचें जायना गाडयेर गेल्यारय थंय पावचें जायना सो अशी जायना तशी जायना तशी जायना म्हळ्यार भाय कशी वच्ची कशी चंपून गेल्यारय चड न्हू गेल्यार मात्र पावचें शकता सो जेव्हा अनेक उदाहरण घेवपाक जाल्यार सपोज तूं एक कडेन ट्रॅव्हल करपाक हाजेर आसा तूं तुगेलें क्वॉलिफिकेशन आनी मस्त आशील आसल्यारय बी ते सांगल्यार उपयोग ना थंय खंयच्यान तूं ट्रॅव्हल करता तर यू मस्ट बी एक गोड नेक्स्ट वर्सान हाजेची डिटेल सांगता सो हे पर्टिक्युलर वर्ड्स 53 नंबर वर्ड्स खंयचे आसा आनी तूं देव कसो सांगता की म्हळ्यार तुगेल हे खंयचे क्वॉलिफिकेशन खंयचे सांगिल्लें आसा की कितले तप कर कितले वर्स घटल्यान तप कर कितले तूं वेद अध्ययन कर शास्त्राचे अध्ययन कर तूं म्हाका पावची साध्य ना अशें म्हणटा तूं कितले दान पुण्य करत ते युनिवर्सल फॉर्माक बी म्हणले पण ते युनिवर्सल फॉर्मा म्हणजे आनी हांगा म्हणजे कसो फरक आसा की म्हळ्यार हे आनीकीची चड डिफिकल्ट नेक्स्ट वर्सान सांगता की सुदूरदर्शन म्हणटा म्हळ्यार ते एका दोन एक पर्टिक्युलर लेवला वचना पडे कशी दुर्योधनाक बी एक झलक ताजेच मेळ्ळे आनी अर्जुनाक एक लेवलार पळोवचें मेळ्ळे पण हे विभूज खंयचे आसा नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल अर्थ कसो की म्हळ्यार आतां ऑर्डिनरी कोण हे निराकारवादी लोक न्ही तांणी कसं म्हणून अंडरस्टँड करताची की कोण लेस इंटेलिजंट लोक आस पळय तांगेल अंडरस्टँडिंग अप टू एक पर्टिक्युलर फॉर्म आस म्हणटा आनी केन्ना एडवान्स लोक कोण आसात तांणी तांकां ते निराकाराची ज्ञान येता म्हणजे निराकार लोक उल्ट फिलॉसॉफी ऍक्च्युअली कसं आशिल्लें सांग की देवाले हे द्विभुज फॉर्म हे ओरिजिनल फॉर्म बाकी खंयचे आसा हे पुरा तांणी विस्तार केलेले खंय कोणाल रुपार खंयचे आतां थोड लोक म्हणत तांकां एक ब्रह्मन रुपारी तांकां अंडरस्टँडिंग आसा तांकां देव ब्रह्मन रुपारी दिसून येता कोणा परमात्मा रुपारी अंडरस्टँडिंग आसा तांकां परमात्मा रुपारी दिसून येता ओरिजिनल खंयचे आसा हे कृष्णाले द्विभुज पण ते निराकारवादी लोक आनी हे पुरो अंडरस्टँड करचे साध्य सो हे 53 नंबर खंयची वर्स आसा हातूंत तूं देवान कसं सांगिल्लें की म्हळ्यार कितले आमी वेदा ज्ञान करो हे आमकां देवाक अटेंड करचें पळोवचें कितें तागेल बद्दल तागेल पळोवचें सुरवाती सुद्दां अंडरस्टँड करचें सुरवात सुद्दां करचें जायना म्हणून सांगिल्लें आसा तशीची 54 हातूंत तूं मसल केल्यार जाता देव फोकस करता आनी हे हाजेचे इम्पॉर्टंट पॉइंट कसले की म्हळ्यार हे होल चॅप्टराचे ताण देवान भले विराट रूप दाखयला आशिल्लें आसल्यार बी हाजे हे होल चॅप्टरा मेन उद्देश कसो की म्हळ्यार हांवें सांगिल्लें आसा देव कसो म्हणटा माय डियर अर्जुन only by undivided devotional service can I be understood as I am standing before you and can thus be seen directly. Only in this way can you enter into my mysteries of my understanding. I repeat, my dear Arjun, only by undivided devotional service can I be understood as I am standing before you and can thus be seen directly.
only in this way can you enter into the mysteries of my understanding. Undivided devotional service मुळे कसं की म्हणाली भक्ती करशील त्यांना तू कसले प्रकारचे डिस्ट्रॅक्शन्स जावचे नाच एक दृढ भक्ती म्हणता आपण कसले आशिल्ल्या भक्तीन तू डिस्ट्रॅक्शन म्हणले येवच्या करता अनडिवायडेड भक्ती खास म्हणिल्लें आसा कित्याक म्हळें की एज लॉंग एज तुगेले केन भक्ती अनडिवायडेड उरना तेन्ना पासून देवा पळोवच्याक देवा बद्दल समजून घेवच्याक बी साध्य ना. सो निराकारवादी बद्दल कसं म्हणून सांगले आता हांगा देवान म्हणचे कसं की म्हळ्यार आता तू कितले भले क्वालिफायड उरो कसले उरो आता सपोज कर तुका इंडियाचे ना अमेरिका वचचे आसा म्हणल्यार आता तू एक व्हड डॉक्टर जावं एक व्हड इंजिनियर म्हळ्यार तुका थंयच्यान वचचे जातले ना तुका विमानाचेर वचचे जर आशिल्लें जाल्यार मेन जाव कशें कसं सांग ते एक विमाना पर्टिक्युलर एअरलायन्साचे म्हणून ते तिकीट प्लस पर्टिक्युलर कंट्रीचे विजा ते ताजेचे रिक्वायरमेंट आता तू ते फुलफिल करनाशी तू म्हळे हांव हांगाचे व्हड प्रख्यात डॉक्टर आसा जो आनीक कसलो आसा अशें म्हळ्यार उपयोग ना आपले. सो तशीच हांगा केन्ना आमी देवाक अंडरस्टँड करचे म्हणून केन्ना म्हणटा देवा बद्दल मात्र बी केन्ना अंडरस्टँड करचे फर्स्ट ऑफ ऑल आमकां गुरुले इन्स्ट्रक्शन फॉलो करता गुरून सांगची खंयचे आसा ते देवान सांगिल्ले की विंगड उरा देव गुरू थ्रूची आमकां समजाय शिता. सो देव केन्ना आमकां गुरू थ्रू समजाय शिता तो कसो म्हणटा की म्हळ्यार हांगा आमगेले भक्ती खंयचे आसा ते बिलकुल बी भक्तीन केल्या मात आमकां देवाक अंडरस्टँड करचे जाता क्लियर कट सांगिल्लें आसा. तेन्ना ते भले निराकारवादी लोक कसले म्हणो एज आय सेड की तांणी द्विभुज फॉर्माक जी लोक कोण देवाक एक फॉर्म आसा म्हणून म्हणटा पळय तसं लोक तांणी म्हणजे हे लेस इंटेलिजंट लोक आशिल्ले खरें म्हळ्यार तांणी लेस इंटेलिजंट म्हणून तांकां देवाक कसं म्हणून कळना. आता तुम्ही विचार करात एक निराकार जर देवाक एक आकारून ना आशिल्लें जाल्यार कोणाची ताक ऑफर करची म्हणा कसले आमी आदान प्रदान करताची कितले आमी कम्युनिकेशन करता ते कशें साध्य आशिल्लें पॉसिबल ना आशिल्लें मात त्या लोकांक कळ्ळें ना. सो अशें पासून की कितले व्हड वेदीक पंडित बी कोण आसाची तांकां बी तांगे जिवना उद्देश कसो गुंतून आनी ते निमित्तान तांकां देवाक तांणी पंडितान तांणी शास्त्रां मस्त ज्ञान उरचे ज्ञान कसं खातीर केलें इम्प्लिमेंट करनाची तसं ज्ञान घेवन कसो उपयोग. सो ते लोकांक पुरा कसो की म्हळ्यार नॉलेज वायज तांकां आसा पण ते खंय उपयोगान येना. तशीच हे कितले तुम्ही दान पुण्य करो दान पुण्य करची बरें पण तुमगेले ते एक लिमिट केले ताची एक बरें दान केल्यार बी ताजेच एक फल कसं मेळटलें म्हळ्यार चड म्हळ्यार तुमगे हायर प्लॅनेटान तुमगेले एक एंट्री मेळचे शकता पण तुम देव कोण म्हूण ताजें दान पुण्यान तुमकां समजून घेवचें शकता. आमकां अशी सांगिल्लें आसा फक्त आनी फक्त देवाले निस्वार्थ रुपीन शुद्ध भक्ती केन्ना कोण करताची ताका मात्र देव समजून घेवचे शकता. ते तांचे खातीर मेन कसं करता की म्हळ्यार आमगेले गुरुचेरी शरणागत जावपाक तेन्ना आमकां कळ्ळें येता. आनी हे युगान तूं आमकां अशी करचे खातीर देवान एक मात्र कसो दिलेलो आसा चैतन्य महाप्रभू रुपान येवन प्रकट जावन आमकां हरिनाम दिलेलो आसा. केन्ना आमी हे हरिनाम म्हूण केन्ना घेताची तेन्ना आमकां आमगेले तेंचे अनेक वर्सां करची तप म्हणा हे यज्ञ म्हणा हे पुरा काय करून अशी शुद्ध भक्तीचे मेन एक लक्षण. सो हरिनाम केन्ना आमी हृदयपूर्वक फुल कॉन्सन्ट्रेशनान केन्ना आयकून म्हणटाची आनी केन्ना म्हणटा जाल्यार आमी केन्ना विंगड कसले लक्षान घेनाशी टोटली सरेंडर जावन केन्ना करताची तेन्ना आमकां हाजे बद्दल कळना आसा. सो बाकी खंयचे एक्टिविटीज पुरो ते आमकां देवा विजन आमकां प्राप्त करच्याक आमच्या खातीर क्षमता उरना. देवाक अंडरस्टँड करचे म्हळ्यार अर्थ कसो की म्हळ्यार फक्त बाय डिवोशनल सर्विस ओनली यू कॅन अंडरस्टँड. अनन्य
ह्या सेंटेन्सान फर्स्ट वर्ड तू भक्त्या माम अनन्य म्हण आसा. अनन्य अर्थ कसो की म्हळ्यार अनडिस्ट्रॅक्टेड डिवोशनल सर्विस. आणि हे ताजे वयल्यान मात्र आमकां देव प्राप्त करचे जाता म्हणून आमकां कळ्ळें जाता. आणि तशीच हे आमकां लेखून घेवपाक की आमगेले ज्ञान खंयचे आमी अर्चित करतात त्याच्यान आमी कसं करता की म्हळ्यार ते आमगे इंटलेक्च्युअल लेवलाचेर उरता. तशीच कर्म आमी खंयचे करता ते फिजिकल लेवलाचेर उरचे शकता. योग आमी केन्ना करता मेंटल लेवलाचेर उरता. मात भक्ती मात केन्ना करता आमी हृदयपूर्वक करताची. आणि ते हृदयपूर्वक असल्या मात्र केन्ना आमी ऑफर करताची तेन्ना मात कृष्ण एक्सेप्ट करताशी. वर्बली जो उपरा उपरी केल्यारी कृष्णाक ते एक्सेप्ट करना. सो ताचे खातीर एक ज्ञानी लोक फेल जाताची, योगी लोक फेल जाताची, कर्मी लोक फेल जाता. खाली भक्ता मात देवाना भक्तीक मात्र हे इम्पॉर्टन्स. तशीच हांगा हे पुरा 18 अध्यायान हे सँडविच खंयचे पार्ट आसा 6 to 12 हे एक इम्पॉर्टंट पार्ट ताचे खातीर कवी आसा. हे श्लोक म्हण हातूंत अगेन एंड अगेन देवान इतको फोकस करची म्हळ्यार कोर्स भगवद्गीतांतून सुरवे दोनू मध्य दोनू अंत्याक बी मस्तपंता भक्तीचेर फोकस केलेले आसा. मात रिपीटेड फोकस करचे जे अर्थ किती म्हळ्यार आमी परत परत विसरताची, आमगे माइंड डायवर्ट जाता. म्हणून आमी भक्तीन फोकस करचे खातीर आमकां देवान अशी सांगिल्लें आसा. सो तशीच वी कम टू द last verse of the day, and that is again it's just a summary of entire chapter. 55th verse asa. And to Dev kasa म्हणतो my dear Arjun, he who engages in my pure devotional service, free from the contaminations of fruitive activities and mental speculation, he who works for me, who makes me the supreme goal of his life, and who is friendly to every living being, he certainly comes to me. आम्ही पहिल्या बी 9व्या अध्यायांतू बी एक श्लोक तितके अशे आयकले आसा. यज्ञोशी यत्रोशी म्हळ्यार यज्ञासी कसले केले तूं म्हाका अर्पण करा, म्हाका अर्पण करा, म्हाका अर्पण करा देवान म्हणिल्लें आसा. ऑफकोर्स कसले कार्य करता जाल्यार देवा अर्पण करून करपा. हांगा मात कसं म्हणून देव स्पेसिफिकली सांगता आसता म्हळ्यार तूं म्हाका तुगेल्या जिवनाचो मेन गोल म्हूण करप म्हणिल्लें आसा. हे आमी लेखून कसले की म्हळ्यार आमी केन्ना भक्तीमय मार्गान आसा म्हूण केन्ना सूर केलेली आसा तेन्ना आमगे गोलू आमकां कसले म्हूण गोत आशिल्ले आसल्यार इट इज बट नॅचरल की आमी आमगे ट्रॅकांतल्यान भायर येवचे शकता. आणि आमगे माया जगत अशेंच की आमकां एवरी स्टेपाचेर डिस्ट्रॅक्शन्स आनी इतले उरती आमगे गोला वयल्यान आमकां भायर येवचे आमकां वेळ जायना. इवन आमी देवळाक बी गेल्यार बी देव साश्टांग आमगे समोर उरता एज मूर्ती रुपेर उरल्यार बी आमकां तांचेर विश्वास. आम्ही परत परत कसं लेखता विंगडकडे स्वतः वताची देवळांत आसा एक मूर्ती रुपेर आसा म्हणून एक आमकां ताजे रिस्पॉन्ड करता असो म्हणून बी आमकां ताजेचेर तितले विश्वास उरता. आमगे तसल न्हू म्हणून स्थिती. आमगे दोळे आमकां इतले चंद दिल्या पळय दोळ्यान, पण आमगेले बुद्धी अशी आसा की आमकां क्षमता ना म्हणून देवान सगळ्यांक क्षमता दिलेली आसा. मात आमकां ती समजून घेवचे इच्छा उरना म्हणून जो एक साध्य ना म्हणून नेगेटिव्हिटी एक चड आसा. ते आमी केन्ना आमी रिपीटेड शास्त्र केन्ना वाचताची, केन्ना आमी संघान केन्ना कंटिन्युअसली उरताची, केन्ना आमी हरिनाम केन्ना प्रॉपरली चॅन्ट करताची मनस्पूर्वक, तेन्ना गुरू केन्ना इन्स्ट्रक्शन्स फॉलो करताची. अगेन रिपीटेडली सी दीस तेन्ना मात आमकां आमगे लायफाचे गोल कसो म्हूण कळ्ळ येता. आनी आमी कशी कार्य करताची एवरी कार्य कशी देवा वयर करता म्हूण आमकां कळ्ळें. देवा कशी सेंटर आहा दवरून आमी खंयचे आमकां संन्यास घे म्हूण म्हणिल्लें ना देवान. खंयचे त्याग करून घेवन हिमालया पर्वता वचून बस अशें कसले म्हणिल्लें ना. देवान कसं म्हणिल्लें आमकां आसा की आमी खंयचे कार्य करप आमकां आमगे मेन उद्देश खंयचो तो विसरचे ना. आतां आमी म्हण हांगा जेन्ना आमी ट्रेनार वता आसाची तेन्ना ट्रेनार वता आशिल्ले तेन्ना आमकां मनोमन प्रकारा लोक आमकां मेळचे शकता. नवे सगळे फर्स्ट क्लास लोक मेळटा. इवन तू आमी हायर क्लासाचेर ट्रॅव्हल केल्यार बी पॅसेंजर्स कोण आसा ते सगळे नमुन्याचे मेळचे शकता. पण आमी तेन्ना तांणी कसले म्हळ्यार बी एक मना लागून घेवनाचे उरत थोड्या वेळा खातीर नवे आमगे मेन ते वच खंय आसा डेस्टिनेशन थंय वची आमकां इम्पॉर्टंट आहा.
लोकांक कशी बिहेव केल्यार तांणी एक दुसऱ्या कसले केल्यार बी आमी इग्नोर कशें करता पळय तशीच आमगे जिवनाचे बी मेन उद्देश कसले म्हळ्यार देवा प्राप्ती करची म्हळ्यार देवालय कशी पावचे ते आमगे मेन उद्देश. तेन्ना केन्ना आमी अशी संसारान कितले डिस्ट्रॅक्शन्स खंयचे आसा ताजे वयर आमी फोकस करचे ना. आमी याद दवरतले म्हणजे कार्य कितले करताची टोटली शरणागतीन जावन देवाचेरीच फोकस करून केल्यार मात्र देवान हांगा स्वता सांगिल्लें आसा की ही सर्टनली कम्स टू मी. कोणा मनान कसले प्रकारा कंटॅमिनेशन उरनाशी फक्त तागे लक्ष कसले आसा देवा वयरी उरता केन्ना. ताजे अर्थ सगळोका वयरी सगळे तुमकां ड्युटी करात. एक घरान तू एक बामण जावन आसा, एक बायल जावन आसा, एक बापूय जावन आसा, एक आम्म जावन आसा, चेडूं जावन आसा, तुमकां ते ड्युटी तुमी सगळे कराची. हाका बी अर्जुनाक ताणें सांगिल्लें ना की तू पुरा युद्ध मैदानांतल्यान भायर वचचें म्हणून अशें सांगिल्लें. तुमकां ड्युटी करूं का एज अ क्षत्रिय बी हाका तशें सांगिल्लें. सो हे विराट रूप दाखोवन कृष्णान ताका अशी बी सांगिल्लें की पळय तुगेल हे पुरा लोकांक ऑलरेडी तांणी मरचे आसात आनी तांणी मेलिल्ले वारी आसा. मात तू हे पळोवन तुगेल युद्ध करच्याक मातशें विसरनाका आनी तू युद्ध कर. ताका कन्विन्स करचे खातीर बी हे एक रूप कोण दाखयल्लें आसा आनी आमक सगळोका खातीर हे इन्स्ट्रक्ट केलेलें आसा की हे रूप देवाले एक्चुअल रूप न्हय की आमी ताजेर फोकस करपाक. आमगे मेन फोकस खंयचे उरता म्हळ्यार द्विपूजा. सो हे आज हे सेशनाचे लास्ट वर्स आशिल्ले आणि हे कन्क्लुडिंग सेशन ऑफ 11th चॅप्टर हे लास्ट वर्स जे आशिल्ले हाजेचे समरी. सो आमी पळोवया की आमी आज 7 वर्सान केल्ले अंडरस्टँड केल्ले 47, 48, 49 खास करून देव अर्जुनाक थोडशे चिडवून बी सांगता आणि थोडशे तागेल ते विराट रूपा वर्णन बी कोण सांगती कशी विराट रूप अशी साधारण लोकां पळोवचेक मेळचे सादी नाम सांगता. आणि तशीची 50th वर्सान तागेल भंय पळोवन ताका तो वापस ओरिजिनल तुका भंय काडचेक चतुर्भुजान येवन दाखयता म्हणटा. आणि 51, 52 खंयचे आसा तो हाण ताजेचे ग्लोरिफिकेशन करता. इनफॅक्ट 53 तू देव सांगता की कसं केल्यार मेगेल भक्ती कसं केल्यार म्हाका मेजेचेर पावचे शक ना. कसल कर ना जाल्यार मेजेचेर पावचे शक ना ते सांगता. आणि कसल 54 कसल कर का तू एक्चुअली ताजेर फोकस करता. 55th वर्स खंयचे आसा पुरा चॅप्टर आज खंयचे हे समरी म्हणून सांगिल्लें. सो आयची मेगेले आनी तू कसलेची मिस्टेक्स केलेली आसा. आय नो आय एम नॉट एलिजिबल टू स्पीक मोर बट वॉट एवर आय हर्ड फ्रॉम सिनियर्स म्हणा मेगेले टिचर्सा कडल्यान आचार्या कडल्यान खंयचे हांव रीड केली आसा ताजे वयल्यान हांव थोडशे सांगचे प्रयत्न केले. भूल चूक खंयचे आशिल्ले आसल्यार माफ करता म्हाका हांव रिक्वेस्ट करता. हांगा हांव आयज सेशन विराम दिता आसा. धन्यवाद. हरे कृष्ण माताजी. एक एक लाईन घेऊन तुम्ही मस्त चंद कोण एक्सप्लेन केला जाल्यार तुम्ही म्हणता तुमका कळना म्हणून जाल्यार आमकां तुम्ही दिला नॉलेज मस्त पावता. ऍक्च्युली अर्थ कोण घेवच्याक म्हळ्यार शुद्ध भक्ती कसली इम्पॉर्टंट आसा ताजेर कितले फोकस करता आणि गुरु ताजी खातीर पावचे खातीर गुरु कितले इम्पॉर्टंट आसा या तुम्ही सांगून आमकां अर्थ कोण दिला. आता कोणाक कसले प्रश्न असल्यार निमगो वयता. कोणाक कसले विचार निमगोच असल्यार निमगया. हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्ण ಮಾತಾಜಿ ಶಾಂತ ರಸ ಬಗ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ सांगूया ಮಾತಾಜಿ. ಲೈಕ್ ವಾತ್ಸಲ್ಯ ರಸ, ಮಾಧುರ್ಯ ರಸ, ದಾಸ್ಯ ರಸ, ಅशी वेगवेगळे रस शांत रसा ಬಗ್ಗೆ सांगूया माताजी. शांत रस म्हळ्यार अशें म्हणटा की खंयची झाड न्ही खंयचे आसा पळय तांणी बी एक प्रकाराचे देवा खातीर एक तांणी सेवा करताची ते रसाक शांत रस म्हणून म्हणटाचे. आध्यात्मिक लेवलान तू सगळे रस एकूच मनात उरता पण ते मटिरियली प्लॅटफॉर्मान पळोवचे गेल्यार शांत रस म्हळ्यार खंयचेची एक रूप म्हणा झाड रूप खंयचे आसा ते हाका शांत रस अशी सांगिल्लें आसा. खंयचे झाड खंयची देवा खातीर सर्व करता उरता पळय नारळा झाड म्हणा खंयचेची झाड खंयची देवा खातीर फ्रुट्स दिवचे इश्वरा करता ताका शांत रस म्हणिल्लें आसा. एज पर माय अंडरस्टँडिंग. म्हणून म्हालगड्यान हाजे बद्दल सांगचे आशिल्लें आसल्यार सांगितलें.
That is what my understanding is. आणि कोणाके प्रश्न असतील? हरे कृष्ण माताजी, नियोफाइट डिवोटीज त्यांनी विश्वरूप अर्थ कोण घेतला रे तांक कळत की कृष्ण सर्व कारण देवोत्तम परमेश्वर म्हणून कळत ना त्या खातीर त्यांनी नियोफाइट डिवोटी विश्वरूप नियोफाइट डिवोटी म्हणून कोण आसा तांक विश्वरूप कसले म्हणून कळण येवचे साध्य ना, कित्याक म्हळ्यार तो एक नियोफाइट लेवलार आसा, ताका हे एक अट्रॅक्शन बी जायना. एक डिवोटीक हे अट्रॅक्शन जायना, ताका एक अंडरस्टँड करचे का तो मनान घेवेत की ओ देव म्हळ्यार तांगेले मनात होड तशी तो एक अंडरस्टँड करचे शकता, पण ताजे ताका एक लायकिंग अशें जेवचे साध्य ना. नियोफाइटा खातीर ताचे खातीर एक नियोफाइटाक बी आमी एकदम भक्ती मार्गान घालचे बेगीन टप्पो उरता, तांकां उगूर करून भक्तीन घालता पडटा, नाजाल्यार तातूंतल्यान एक भायर येवची साथ उरता, ताका कॉल डावन जावची मस्तशी इमिजिएटली भक्तींतल्यान भायर येवची साथ उरता. पण ताका ऑफकोर्स अट्रॅक्शन जावचें शकता, कित्याक म्हळ्यार एक जनरल अंडरस्टँडिंग उरता केन्ना ही सृष्टी कितलो पुरा होड आसा, ताका करतलो बी एक होड उरता, म्हणून एक ते एक अंडरस्टँडिंग उरता. पण हे ताका मात येना की हे एक देवाले कृष्णाले हो एक विस्तार टेम्पररी मॅनिफेस्टेशन ते ताका एक अंडरस्टँडिंग येवचें साध्य ना. ते कळण येवपा जाल्यार आनी भक्तीन बेगीन मुखार येवपा, ताच नंतर ताका कळण येता की हे खंयचे शिले विराट रूप आसा, युनिवर्सल फॉर्म आसा, हे एक टेम्पररी दाखोवच मूर्ती, ताचे जे कसले इम्पॉर्टंट न्हय हे दाखोवच खातीर म्हणून सांगिल्लें आसा. म्हणून ते भक्तीन येना पडे मुखार येना पडे सुरवातीक तो ताजेन खुश जावचे कमी शकता, हालांकी ताका दिसून येना, पण ताजे बद्दल असं आयकल्लें आसलें तो ताजे बद्दल खुश जावचे कमी शकता. आय थिंक सांगिल्ले प्रश्न हांव त्याची उत्तर दिवचे प्रयत्न केला. करेक्ट माताजी. जाल्यार कोण ओप्पनाची पळय कृष्ण देवोत्तम परमपुरुष सर्व कारण म्हणून ओप्पयनाची देवी देवतांची तांगेले पूजन करता, तांगे निमित्त आमकां फल मेळटा तशें म्हणून लेखतल्यांक विराट रूप दर्शन एक तांकां पूर्ती नॉलेज दित न्हू. ते दिल्यार बरें, कित्याक म्हळ्यार विराट रूपान सगळे देवी देवताले म्हणून ते पुरो दिसून येत पळय ताका, म्हणून त्या रितीन. पण एक चान्स अशी बी आसा की तागेले खंयचे विश्वास आसा देवी देवता वयले एक कन्फ्यूज जावचे कमी शकता तो. म्हळ्यार एक ताण एक मायंडसेट केली उरता हे देवी देवता आमगेली इच्छा पूर्ण करतले, आणि देवाल केन्ना विराट रूप खंयचे आसा ताजे वयल्यान तो एक कन्फ्यूज जावचे कमी साध्य आसा. मात थोडशे ताण जर समजून जर घेतले असल्यार हे तागेले एक अंडरस्टँडिंग क्लियर बी जावचे शकता की कृष्णाले बाकी सगळे तत्व म्हळ्यार अंश सगळे तागेले लिम्स देवी देवता सगळे देवाले लिम्स ते एक अंडरस्टँडिंग जावचे साध्य आसा. आमी तांकां केन्ना समजावचे उरता हे विराट रूप केन्ना आमी तांकां समजावता तितले एक चंद रितीन एक सांगता, आनी ताजे महत्व तशी कोण सांगले मात उपयोग. जनरल रितीन एक सांगिल्लें अशें नसल्यार मेगेले लेकान ते थोडशे एक भयंकर न्ही एक ओपून घेवचे बेगीन तांकां त्रास जातले म्हणून दिसता. थँक्यू माताजी. हरे कृष्ण.